हे जो आम्ही असा सध्या आता पाटो हांगासर पाटो प्लस हांगासर एक बिल्डिंगाचे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आणि जे आमी पळयत जाल्यार हांगासर अर्दो रस्तो जो आसा तो सकयल्ले वाटेन गेल्लो आसा आणि हे पळयात ताका रस्त्याक व्हडले व्हडले क्रॅक पडलेले आसा हे तुमकां दाखयता आमी परत एकदा इन गोवा 24/7 अशें एक सायडीक पळोवपाक गेल्यार रस्तो तो सकयल्ल्या वाटेन वचपाक लागलेलो आसा आनी दुसरो पळयत जाल्यार ह्या रस्त्याचेर क्रॅक पडपाक सुरू जालेलो आसा आनी क्रॅक मातसो वाडत आहा आनी डीप वयता तो क्रॅक आनी तुमकां परत एकदां दाखयता आमी थंय व्हरोन जे आतां कन्स्ट्रक्शनूय चालू आसा तेंय दाखयता तुमकां कशें तरेन कन्स्ट्रक्शन आहा हो रस्तो मेन रस्तो जो मळ्यांसून लोक येता तेन्ना हांगासर हे जाता पावता तेन्ना तुमकां परत एकदां हांव दाखयता कशे तरेन कन्स्ट्रक्शन आनी क्रॅक दाखयता कशे तरेन केल्लो आहा तो हे पळया रस्तो कितलो भितर गेलेलो आसा हळू हळू तो भितर वचपाक लागलेलो आसा आनी हांगा जे क्रॅक्स आहा तो वाडपाक लागलेलो आसा आनी हे जे क्रॅकान कोणूय कोणाचो टायर बियर शिरकलो जाल्यार पडूं शकता इतलो तो गॅप जावपाक लागलो हळू हळू पावस जर पडलो जाल्यार पळया गॅप पळया क्रॅकाचो क्रॅक कितलो हाडलेलो आहा तो आनी जर आतां पावस बीस पडत जाल्यार सगळे वाटेन हे पळया आता कितलो डीप आहा तो पळया हे सगळे फुटलेले आहा आनी हो रस्तो सकयल्ल्या वाटेन गेलेलो आसा हळू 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 सकयल्ल्या वाटेन देंवता सो हे सगळे GST बिल्डींग आसा LIC बिल्डींग आहा तेच्या लागसार जी एक कन्स्ट्रक्शन येवपाचें आसा हांगा एक कन्स्ट्रक्शन येता सो थंयच्यान ते सगळे हळू हळू रस्तो सकयल वचपाक लागले आसा